मुखेल वोळ बरें तर परमेस्पोरूच तुमकां एक खुणा दितलो। नियाळाक आदार बागेवन पावलूक दामास्कीचे वाटेन वेताना जेजूची खुणा दिश्टी पडली आनी हे खुणे वरवीं ताणें आपलें जिवीत बदलून तो जेजूचो खरो शुभ वर्तमानूच परगटणार जालो। आयच्या पयल्या वाचपांत इजायास प्रवादी आहाजा सांगता, सवेस्पर देव तुमकां एक खुणा दितलो। एक तरणी बायल गुरबेस्त जाल्ल्या आनी तिका एक पुताक जल्म दितली। तशेंच शुभ वर्तमानान जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी पातकांतलीं, पिडेंतलीं आनी मरणांतलीं आमकां सोडयलीं आनी मिसाची भेट आमकां एक व्हडली खुणा करून दवरली। आमी आदेवाच्या काळांत आसां। आमच्या जिवितांत वायट आसा तें सोडून दिवंक हो काळ आमकां एक खुणा। बऱ्या कुमसारा वरवीं आमी आमचें जिवीत बदलूंक जेजू आमकां आपयता। बागेवन फ्रांसीस झेवियर एक बऱ्या कुमसारा वरवीं आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें आनी जेजूक ताणें रूप पळयलो। नितळ काळजा मनान जेजूक घेवंक आनी जेजूक पळोवंक वावरुया, तेन्नाच आमी देवाची येवजण शार्ती पावयतल्यांव। म्हजो थाराव, दर दिसाक बरवाशान विस्वासान मिसा भेटेंतल्यान जेजूची खुणा बगूंक वावुरतलें।